इजायास प्रवाद्याची बूद घेतात. 37. हें आयकना फुडें हेजेकियान राजान आपलीं वस्त्रां पिंजलीं आनी साकाफोट्यान आंग पांगरून तो सर्वेस्पराच्या मंदिरांत गेलो. ताणें एलियाकीम राजनिवासाच्या कारभार्याक, शेबना सचिवाक आनी यादनिगा मदल्या अदीक जाणट्यांक साकाफोट्यान आंग पांगरून आमोजाच्या पुता इजायास प्रवाद्याशीन धाडले. तांणी ताका म्हणलें, अशें हेजेकिया सांगता, आयचो दीस कोश्टां दुखींचो, खास्तीचो, नश्टाचो. भुरगीं जल्मा येवचो वेळ पावता, पूण तांकां जल्मा हाडूंक आवयांक बोलूच ना. ज्या जिवा देवाची निंदा करूंक सेनापतीक ताच्या धोनयान असिरियेच्या राजान पाठयलो. तो सर्वेस्पोर तुजो देव ताची उतरां आयकूंक आनी सर्वेस्पोर तुजो देव आपणे आयकल्ल्या उतरांक खास्त लावूं. अजून आसा त्या उरलोल्या जम्या खातीर प्रार्थना कर. हेजेकिया राजाचे सेवक इजायासाशी पावले तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, तुमच्या धोनयाक अशें सांगात, सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुवें आयकल्ल्या उतरां पासत वो असिरियेच्या राजाच्या चाकरांनी म्हजे आड उचारलोले निंदे पासत भियो नाका. ताचे भितर हांव स्वास घालतलों आनी असो ताच्या कानार एक खबर पडना फुडें तो आपल्या खाशा देसांत पोत्ततलो आनी त्या देसांत हांव ताका तोरवारीन मोरोसोर कोत्तलों. सेनापती आपल्या धोनयाशी पोत्तून वेता. सेनापती पोत्तलो आनी लिबनाचेर असिरियेचो राजा आक्रमण कोत्तालो थंय तो ताका मेळूंक गेलो, कारण राजा लाकीश सोडून गेलो म्हूण सेनापतीक गमलें. कित्याक म्हणल्यार इथिओपियेचो राजा तिराकास आपणाचेर झूज करूंक भायर सरला म्हूण ताका खबर पावलोली. सेनाकेरीबाच्या फुडल्या धमकावण्यांची खबर. सेनाकेरीबान आनी एक पावट हेजेकियाशी संदेशकार धाडले अशें सांगून, हेजेकियाक जुडाच्या राजाक अशें सांगात, जेरुजालेम केन्नाच असिरियेच्या राजाच्या चपक्यांत पडचें ना. अशी भास देवान दिल्या म्हूण समजून ताचेर पातयेवन तूं फसोव नाका. असिरियेच्या राजांनी सगळ्या हेरा देसांक कितें केलां, कशे भाशेन तांणी तांचें निसणटण करून सोडलें तें तर तूं आयकून जाणय. आनी आतां तूं सुट्टलोय कितें? गोजान, हारान, रेजेफ आनी तेल बासारांत आसले ते एडेनकार ह्या देसांची म्हज्या पुर्वजांनी देसवाट केली, तर त्या देसांच्या देसवांनी तांकां सोडयले हय. खंय आसा आतां हामाताचो राजा आनी आर्पादाचो राजा आनी सेर्फावाय हेना इव्वास ह्या शारांचे राजा खंय आसात? संदेशकारांच्या हातांतली चीट हेजेकियान घेवन वाचली. मागीर तो सर्वेस्पराच्या मंदिरांत गेलो आनी ती सर्वेस्परा मुखार उगडून दवरली. उपरांत हेजेकियान हे भाशेन सर्वेस्पराक प्रार्थना केलें, सर्वशक्तिवंत सर्वेस्परा, केरुबींचेर बसलोल्या इस्रायलाच्या देवा, संवसारांतले सर्व राज्याचो तूं एकलोच देव. तुवें सर्ग आनी संवसार रचल्याय. आयक सर्वेस्परा, कान दिवन आयक. तुजे दोळे उगड सर्वेस्परा आनी पळय. सेनाकेरीबाची उतरां आयक. जिव्या देवाची निंदा करूंक ताणें मनशांक पाठयल्यात. असिरियेच्या राजांनी सगळीं राष्ट्रां नाटाक केलीं, तांचे देस बसून सोडले. हें खरें सर्वेस्परा, तांणी तांच्या देवांक उज्यांत उडयले, कारण ते देव न्हय आसले.
पूण मनशांच्या हातांचीं कामां लांकडाचे आनी फातरांचे आनी देखूनच तांणी तांचो भस्म केलो. पूण आतां सर्वेस्परा आमच्या देवा ताच्या चोपक्यांतली आमकां निवार. आनी तूं सर्वेस्परा एकलोच देव म्हूण संवसारांतल्या सर्व राज्यांक कळोन येवन दी. इजायास मोदेस्ती जाता. तेन्ना इजायासान आमोजाच्या पुतान हेजेकियाक असो निरोप धाडलो. सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, असिरियाच्या राजा सेनाक केरीबा विशीं तुवें म्हाका प्रार्थना केलें. ताका असो जबाब दिता. ताचे विशीं हो आसा सर्वेस्पराचो निर्णय. सियोन शार तुजी बेपरवा कोत्ता, तुज्यो केण्ण्योय कोत्ता. जेरुजालेम शार तुज्यो मस्कऱ्यो करून तकली आलोयता. कोणाच्यो म्हूण तुवें केण्ण्यो केल्योय? कोणाची केल्याय निंदा? कोणा विरुद्ध तुजो ताळो उबारलोय आनी तुजे गर्विश्ट दोळे उंच काडले? इस्रायल पवित्र म्हूण वंदिता, ताचे आड म्हूण जाणो जा. तुज्या चाकरांचे तोंडी तुवें दोनयाची निंदा केल्याय. तुवें अशें चिंतलां, म्हजे हिशोब नासलोले रोथ घेवन हांवें उंच दोंगर चडून काडले. लेबनॉनाच्या उंचल्या माथ्यांचेर पर्यान हांव चडून पावलों. ताचे बलिश्ट देवदार आनी ताचे गर्विश्ट सुरुरूक हांवें कापून उडयले. ताचे उदीक पयस आसलोले तेंगशेर पावलों. ताच्या माटलोल्या रानांत रिगलों. म्हज्याच हातांनी खणून परकीं उदकां हांव पियेलों. म्हज्या पांयां तळा इजिप्तांतल्यो सगल्यो नदी हांवें सुकयल्यो. केन्ना आयकूंक नाय तुवें? हें हांवें मागां तयार केलां. पुर्विल्ल्या दिसांत हांवें तें येवजिलां. तें हांव आतां घडून हाडटां. कोटांक किल्ले मोडून घालून तांची धुल्लांनी माती करूंक तुका नेमून दवरला. ह्याच पासत अचूक हातांचो त्या नोंगरांचो लोक थरथरलो आनी गोंडोलाक सांपडलो. शेतांतल्या कोर्दा वरी अचूक जालो. मोळांतल्या रोंप्यां वरी निर्बोळ्ळी उदेंतेच्या वाऱ्यान लासून गेल्या पाटसा वयल्या तोंडा सारको. तुजें उठप बसप, तुजें वचप येवप आनी कसो तूं म्हाका झळटाय. हांव तर जाणो तुजो क्रोध म्हजेर पेटला आनी तुजी उर्मोटाय म्हाका आयकूंक आयली. देखून तुज्या नाका पुड्यांतल्यान गोरी तोपतलों आनी तुज्या ओंठाक मुसकें घालतलों. आनी असो ज्या रस्त्यान तूं आयलाय त्याच रस्त्यान हांव तुका परतून वचोसो कोत्तलों. हेजेकियाक खुणा. आनी हाची तुका ही खुणा. ओंदूच्या वर्सा जमनींतले आपशींच उपजल्ले कोणे तुमी खातल्यात. फुडल्या वर्सा पडीत जमनींत किल्लतलें तें, पूण तिसऱ्या वर्सा तुमीच वमतल्यात आनी लुवणी दाका मोळे लायतल्यात आनी तांचीं फळां खातल्यात. जुडाच्या घराण्यांतलो वांचतलो त्या उरलोल्या जोम्याक सकयल्यान पाळां फुट्टलीं आनी वयल्यान फळां जातलीं. कारण जेरुजाल्यांतसून भायर सरतलो एक उरलोलो जोमो आनी वांचून उरतलीं तीं सियोन दोंगरा थावन भायर सरतलीं. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर आपल्या जळट्या मोगान हें सोगोट साधून हाडटलो. असिरिये विशीं भाकीत. असिरियेच्या राजा विशीं सर्वेस्पोर अशें सांगता, तो ह्या शारांत भितर सरचोच ना. ताचेर एक पूण bann सोडचो ना. dhal उबारून फुडें सरचो ना. ताचे आड matieche bann उबारचो ना. ज्या रस्त्यान तो आयला त्याच रस्त्यान तो परत वेतलो. ह्या शारांत तो भितर सरचो ना. उलयता तो सर्वेस्पोर.
मुजेच खातीर आनी म्हज्या सेवका दाविदा खातीर हांव हें शार राखतलों आनी निवारतलों. सेनाकेरीबाक खास्त. तेच राती सर्वेस्पराचो दूत भायर सरलो आनी तोंबुनी रावलोल्या असिरियेच्या फौजेंतल्या 1,85,000 सैनिकांक ताणें मारून उडयले. भोव सकाळीं उठच्या वेळार पळोवंक गेल्यार तांची सगळीं मोडींच. सेनाकेरीब आपलो पेणे सोडून गेलो. तो आपल्या देसांत परतलो आनी निनेवेंत रावलो. एक दीस आपल्या देवा निसरकाच्या मंदिरांत तो पुजा करतालो तेन्ना आद्रामेलेक आनी शारेजेर ताच्या पुतांनी ताका तोरवारीन मारलो. मागीर ते आराताच्या देसांत पळून गेले. ताचे फाटल्यान ताचो पूण एसारादोन शिवासनार बसलो. देवाचें उतर हें.